पर्यटन वेवसाय हो गोंयच्या आर्थिक येणावळीचो मुखेल खांबो जावन आसा. टॅक्सी वेवसायाचो पर्यटना कडेन लागींचो संबंद आसा. मात गोंयांत टॅक्सीवाले थारावीक दर दवरिनासतना मेळत तसो पयसो पर्यटकां कडल्यान घेता म्हूण महेश सरदेसाय हांणी मुखेलमंत्री मनोहर पर्रिकरा मुखार याचिका सादर केल्या. संवसारभर ओला आनी उबेर ह्यो टॅक्सी सर्विसी आसात त्यो गोंयांत चालू जाल्यार गोंयच्या पर्यटनांत ज्यो सुदारणां जातल्यो त्यो सरदेसाय हांणी याचिकेंत मांडल्या. त्यो अश्यो: पर्यटनांत वाड जातली, सगळ्यांक मेळटले सवाय भाडे, प्रामाणीक लोकांक मेळटलें काम ना टॅक्सीकारांची गुंडागिरी, गर्दीच्या शारांनी कमी गाडयो आनी सोंपें जातलें पार्किंग, ओला कमी करतले ट्रॅफीक जाम, शारांतल्या लोकांक ड्रायव्हर दवरपाची आसची ना गरज, रस्त्यार जातले कमी अपघात, स्कुलाच्या भुरग्यांक हाडपाची आनी पावोवपाची आसतली सोय, ऑटोमॅटीक ट्रॅकिंग सिस्टम दितले बरी सुविधा, कॅशलेस सुविधा, झटपट आनी उत्कृश्ट सेवा, कमी गाडयां खातीर शारांतलें कमी जातलें प्रदुशण. पर्यटकांक लुटपी टॅक्सीकार आनी कळमल्लो टॅक्सी वेवसाय सुदारपाक आपणाक तेंको दिवचो अशी मागणी सरदेसाय हांणी ऑनलायन पिटिशनांतल्यान केल्या. महेश सरदेसाय हांणी आपल्या एकट्याच्या सहींतल्यान ऑनलायन पिटिशन घातिल्लें. ताका आज मेरेन 3,000 वयर लोकांनी प्रतिसाद दिला. आर डेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट.